एक जमजमल्या आमी घरांत देवाच्या उदो वायन रूपांतर करून कोडीन क्रिस्ताच्या भक्ती उर्बेन आयल्या आमी जमला सोम्याचे सुत एक मोठ्या बागान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्घा बलिदान सर्गीचे पवित्रकाय देता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण जीवन परवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आम्ही पास्काच्या काल्याच्या दुसऱ्या आयतारा हांगासर मीस पेटोवंक सांगाता जमल्या. पयल्या हप्त्यांत आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशयंत आनी कशें तो विविध जाणांक विविध जाग्यार दिश्टी पडलो ह्या विशयंत आमी आयकोन आसल्या. ह्या आयतारा जावन ताच्या मिसांवा विशयंत आमी आयकतल्या. आयच्या वाचपांनी जेजू आमकां आपणें दिता, ताचेर संपूर्ण पातयेनी दवरून आमी ताच्या स्पिरितान बरोवंक आनी ताणें केल्ले मिसांव मुंदासून व्हरूंक. ताका जाय पडटी कृपा आमी मागून घेवया. सबारबुटी आमकां संदर्भ आसल्यार आमी देवाच्या जेजूच्या मिसावाक साक्ष दिनासतना जियेल्या तर ताचें बुकसाणें मागया. सोर आमच्या पातकांचें बुकसाणें मागून आमची मोनां आमची काळजां नितळ करून हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार करया. हांव पातकी सोप दिता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसार सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनाधिकारांत प्रार्थून मागता. सपदेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. ससनाच्या काकूळदारा देवा, वर्सान वरस पास्काचे परबे वरवीं तुज्या पजेचो भावार्थ तो जीव करताय. आमकां तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें कसल्या नानान आमी नितळ जाल्या. कोणा आत्म्या वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तान आमची सोडून जाल्या. ह्या विचारांची फावो ती समजुनी आमकां मेळ्ळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रजवट चलयता
ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. सुटका मेळटस पेद्रू आनी जुआंव आपल्या जमाशी पाटी गेले आनी प्रधान याजकांनी मलगाड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हणलें तें सगळें तांकां सांगी लागलें. तें आयकून तांणी सगळ्यांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबारन हे बरी मागले. सर्वेस्परा अंतराळाच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तांतू आशिल्ल्या सर वस्तूच्या रचणारा तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजाच्या दाविदा मारिफा तुवें म्हणलें. राष्ट्रा कित्याक उसांबळ जाल्यात, परजा कित्याक व्यर्थ योजना करून आसात, पृथ्वीचे राय उपराटल्यात आनी राजपाल्यांचो सांगात धरून देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोंक सोदतात. खरेंच हेरोद आनी फॉन्स पिलात हेर जातीच्या लोकां आनी इस्रायल परचे सांगाता मेळोन तुवें मागल्या तुज्या बागेवून सेवका जेजू विरोध ह्या शहरांत सांगाता मेळ्ळे. अशें जे तुजे पदवेन आनी जनवायन घडलें म्हणून थारायलें तें तांणी कार्याक हाडलें. आतां सर्वेस्परा तांच्या बेश्टवण्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजे उतार धैर्यान प्रगट करिशे कर. तुज्या बागेवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गुण करूंक, खुणा आनी असर्या करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणे करीत आसतना ते जमो जाल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचे उतार प्रगट करूंक लागले. देवाचे उतार हे देवाची उतार. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. राष्ट्रा कित्या उसांबळ जाल्यात, व्यर्थ उलोवण्यान जनांगा गुणगुणतात कित्याक. प्रितुमेचे राजा आनी अधिपती पितुरी चलयतात. सर्वेस्पराचे आनी ताणें मागलेल्याचे विरोध पेंकाट बांदूंक सोदतात. येया रे आमचेर घाल्ल्यो सांखली तुटोवया, आमचे वयले ताची जूं मोडून उडोवया अशें म्हणटात. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. सर्गा पटार बसुल्लो तांकां हांसता, वय सर्वेस्पर तांकां केंडून हांसता. उपरांत रागान पेटून तांकां तो बेश्टायता आनी आपलो क्रोध सडता तो म्हणटा, हांवेंच म्हज्या रायाक विंचून सियोनान म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठ केला. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे फर्माण हांव परगडटा. तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवेंच ताका जल्म दिला अशें म्हणून सर्वेस्परान ताका सांगला. तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर सर जनांगा तुजे दायज म्हूण हांव दितलो. शेकांत शेक सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंकडाच्या राजदंड्यान तांचे त्राण तूं मोडतलोय. मातयेच्या मडक्या परी तूं तांकां फूट करतलोय. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. क्रिस्त
सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यार तर सर्गीच्या वस्तूंक तुम्ही अत्रेगा. थंय सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोन आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरसी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलोलो शिकोवणदार म्हूण आमी जाणाव. आपणा सवें देव आसले करीत तूं करताय तसलीं आसर्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, सत हांव तुमकां सांगता, परत्यान जल्मले करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक शकचो ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातास परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयचे कुशीन परत्यान रिगून ताणें जल्म घेतवे. जेजून जाप दिली, सत हांव तुमकां सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले करीत कणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्तमासांतावन जल्मता तें रक्तमासच, आत्म्यातावन जल्मता तें आत्मीक स्वरुपाचें. तुमी परत्यान जल्मजे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून तूं अजाप पावो नाका. वारें आपणा कुशी आसा थंय वळटा ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंय सरवेता तें तूं नेनाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. देवाचें उतर हें. वखणी तुका प्रेसा. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत आमी आयकलें निकोदेमूस म्हणल्या नांवाचो जेजूक भेटोवंक येता. कोण वो निकोदेमस? कित्याक तो राती जेजूक मेळोंक गेल्लो आनी कितें तें उलयलें ह्या तीन संगती विशीं आमी नियाळ करया. निकोदेमूस कोण तो? तो एक फारिजेवांचो मुखेली, एक ग्रेस्त मनीस, एक शिकपी मनीस. ताका मेस्त्री म्हणून आपयताले आनी सेनेड्रिनांत म्हळ्यार जुदेवांच्या कावन्सिलांत 70 पीपल वेर दे. तांच्या पैकी वो एकलो. ताका अधिकार आसलो, पदवी आसली, ग्रेस काय आसली, लोक ताका मानतालो. आनी हाच्या विशयंत पवित्र पुस्तक 3 कडेन आमकां हाच्या विशयंत पवित्र पुस्तकांत 3 कडेन आमकां आयकूंक मेळटा. एक आज 3ऱ्या अध्यायांत आनी परतून 7व्या अध्यायांत सांजुवांच्या वांजलांत. थंयसर हे जेजूची कामां पळयल्ले फारिजेव आनी शास्त्री पोलिसांक गलिलेयाक धाडटात. कित्याक समोर ती विरोध थोड्यो संगती तो करनासलो, तो उलो नासलो, ताचे नडते ताची साल जुदेवां परी नातल्ली. त्या खातीर ताका पोलिसांक धाडून ताका दर हाडूंक ते हुकूम दितात. आनी हे थंयसर वचून जेजूक आयकल्लेंच, ताणें केल्लीं कामां पळयल्लेंच तांचें मन बदलता. तांकां कसलोच अधिकार ना म्हणून ते चिंतून फाटीं येतात. त्या वेळार तांकां सवाल केल्ल्या वेळार प्रधान शास्त्रीनी वो निकोदेमस सांगता, आमच्या नियमा प्रमाणे कोणाकच सूख नासतना आमी ताका शिक्षा दिवंक सारकें न्हय म्हणून.
जेजूच्या पाटीन तो उलयता. आनी परतून 19 चॅप्टरांत आमकां परतून तो पळोवंक मेळटा. थंयसर कितें करता, जेजूची कूड निकेपवच्या पयलें तो आरामातेच्या जुजे कडेन वचून सांगता, तूं हेरोद राया कडेन वच आनी ती कूड मागोवन घे म्हण. आनी तशेंच तो करता. आनीक ताणेंच जुजेन तयार केल्ल्या त्या फोंडांत जेजूक घाली जाय म्हणून ताणें ताची शिफारस करता. मात्र न्ही, तो चडणे 50 किलो 50 किलो सुगंध तेल आनी तशेंच धूप रक्तांबळ आनी उरल्यो वस्तू जेजूची कूड निकेपवच्या पयलें ताच्या फोंडार घालूंक तो हाण दिता. वो जावन आसा निकोदेमस. आनी कित्याक तो राती थंयसर गेलो? जुदेवांच्या बियाक आपणाची वळख मेळोवन नजो, ताच्या काळजांत जावन एक ताका उलो आसुल्लो, वो नीज जावन सोडवंदार हाका कांय करूं नजो म्हणून. पूण ताका धैर्य नातलें, जुदेवा मुखार ताका बोळ नातलें, देखून राती तो वेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, रातीक कसलीं कामां आमी करता? सोरचें, दुसऱ्यांची लूट करची, दुसऱ्यांचो जीव काडचो, असलीं कामां करता. मात्र न्ही, दिसाकी आमी रातीचीं कामां करता. कितें आमी करूंक नजो गी, कितें आडवर लागी, कितें दुसऱ्यांनी पळोवंक नजो गी. एक आमी लोकां मुखार आमची इमेज, आमचें रूप एका तरान दाखयता, पूण फाटल्यान आमच्या जिवितांत आनी एक रूप आमचें आसा, तें आमी रातीक दुसऱ्यांक कळनासतना करता. तर ह्या वरवीं आमी शिक जाय, आमी नितळ जावन केदाळय खरें जिवीत आमी मांडून हाडचें. मात्र न्ही, आमी नीज जावन कितें करी जाय गी, नितीचें स्वताचें जिवीत आमी जियोवचें. ह्या जिविताक जेजू आमकां आपणे दिता. आनी तिसरें कितें तें उलयलें? तें उलयलें सोडवण्या विशयंत, ससन जिविता विशयंत. ह्या निकोदेमसाक कळीत आसल्या प्रमाणे कशें ससन जिवीत जोडचें, तो एक शिकोंदारी जावन आसलो. ससन जिवीत जोडी जाय जाल्यार सक्कडी मोइजेचे उपदेश पाळी जाय. आनी प्रत्येक जावन पवित्र पुस्तकाच्या 5 बुकांनी पेंटेट्यूक म्हणटात, तांतूं पुरो नियम बरोवन आसात. ती नियमां सक्कडी पाळची. मात्र न्ही, कितें पुरा पवित्र पुस्तकान सांगलां गी त्या प्रमाणे सॅक्रिफीस पेटोवचें. जेरुसलेम देवाळाक वचून कितें तांणी कानीक जावन भेटयचें गे तें पुरा केल्यार तुका ससन जिवीत मेळटा. हें जावन आसलें चिंतप निकोदेमसाचें. आनी जेजूचें चिंतप कितें जावन आसलें? जेजू सांगता, आमकां एक जिवीत न्ही, आमकां 2 जिवितां आसात. आमी 2 मटी जियेता, पूण एक पटी मात आमी मरता. कसलें जिवीत? एक संवसारी जिवीत, मानसीक जिवीत, आमचें मनशापणाचें जिवीत आमी जियेता. आमकां एक आवय आसा, बापूय आसा, भाव आसात, भयणी आसात, कुटुंब आसा, तांचे सांगत आमी बरसता, आमी व्हड जाता आनी एक पटी आमी मरता. मरणांत आमी दुखेस जाता. ह्या आमच्या भावाक भयणीक आमी सांडून मेता. पूण जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे आनी एक जिवीत आसा. तें जिवीत स्पिरीत संतान आमी जिवीत जाता. बावतिस्माच्या सक्रामेंतांत आमी एक आनी एक जिवीत जोडटा. आनी तें जिवीत आमी जियेल्यार आमी खंडीसान मरना. क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे आमी जियोवचें, क्रिस्ताच्या स्पिरितान आमी वाडचें. आनीक ससन जिवीत आटापन आसा. ह्या पयल्या सुवातेर स्पिरितान बरोवन जियेल्ल्या जिवितांत आनी सांगातच मनशापणाच्या जिवितांत जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे आमी जियोवचें, तें करचें, तांतूं आटापन आसा. आनी पयल्या वचपांत आमी आयकलें कितें घडलें जुवांवच्या आनी पेद्रूच्या जिवितांत. तांकां बंदीन घाले आनी तांकां प्रधान याजकांनी शास्त्रींनी सांगलें, तुमी खंयचेच जेजूच्या नांवान उलोवं नजो, शिकोवं नजो म्हण. आनी ते कितें म्हणाले? ते पयलें वचून तांणी मागलें,
स्पिरीट संत तांचेर देवान आयलो आनी ते म्हणाले, आमी सादे मनीस, आमी शिकपी मनीस न्ही. कितें आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयलां, कितें आमच्या कानांनी आमी आयकलां, कितें आमच्या हातांनी आमी आपडलां, ते आमी लोकांक सांगून वेताले हांव, आनी कोणेंच आमकां आडखळ करूंक जायना. आमी पयल्या सुवातेर देवाक आयक जाय, देवाक मान करी जाय. तांणी सांगले बरी आमी जिये जाय, न्हय मनशांनी सांगले बरी. मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयदान मेळ्ळें तांकां धैर्य आनी बोळ स्पिरीट संता वरवीं. ते स्पिरीट संताचें बोळ आमचें तें आसूंक आमी मागया. तसो क्रिस्त पुना जिवन जाल्लो आमकां ताच्या कृपेन आनी ताच्या उजवाडान आमकां बरोवन दी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदीदरा देव बापाक मानता तसलें जावन मागात. हे जातंतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्व देवन घे. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या आख्या कुटुंबाची देणी मैपासान मानून घे. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हणून उलोव करता. तर ह्या यज्ञा वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या सस्नाच्या सुखांत वांटो दी म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचे काळजा उबारोया. आमेन. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सवकाळी आनी सत आमी तुका वाकून फावो. हो कायदो नितीसानी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम कालार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकांनी वर्ता दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बाली. सस्नाच्या जिविताक जल्मलेली, उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावरत्यांक उगडलीं दारां सर्गेंची. आम्हा पत्क्यांक आमच्या ताच्या मरणान ती सोडून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस सोसून मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पवची.
त्यास बरे जवान जातस. ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सस्ने कराराचे हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशा बसोत तें बरावतले. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गण पोगोटोया. Jezu, तुझे मरण आम्ही समरणता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगडता. तुझ्या येण्यात सोन्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मोरये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सबंदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुनंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुर्शिदांक तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवास्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडूनरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान आत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सभे आसूं. आमच्या माय मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाळ भाव भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त पुन्हा जिवन जाल्लो आमचो सोडूनदार. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ले आमी समेस्त भागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. अवतमी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजें तांव केदीकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. Tuvara curpe sadora vandane Christa. Swagat swagat sargiraya durbolya karzan moja. Jivo mundo tu jivititai Patkacha pasantlo makaraktai Prakashit suryo tu usvar pantai Jivik moche nandan kartai Jivika kuvara gurbe sagora Vandale Krista. Swagat swagat sargiraya durbolya karzan moja. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, पुन्हा जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कोणेने रगत आमी आतांच घेतल्या. ह्या संस्कार वरवीं तीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडोवन वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. म्हज्या सांगाता साबेटेने भेटयल्लो याजक जावन आसा डेनिस वेगस कापुजीन. तो आमची मेरी रेबेल्लो OCDSची प्रेसिडेंट तिचो भाव, ताचो भावजी हांगासर आसा. तांणी रोमांत ताचे PhD ह्या डॉक्टरेट करून हांगासर इंडियाक येवन 1 म्हयनो मात जालो. केंगेरी तांचे थियोलॉगेट आसा, थंय शिकयत आसात. तुमकां आमच्या कॉमेंटाक स्वागत. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो.
तुमचे सवे आसो सोपदेदार देव बाप पुत्र आणि पवित्रात्मा तुमचे ताची आशीर्वादा वतो आमेन ओसोनियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वोडुकार Utar kalsanza ko Dziedwari posangazo Krista sarko anye Krista Sutka shanti servang labo Selya amina dakshera Jesu gebun hanye kara Turi zawamचे बोंदेर मुग zawamचे हाते सोमियम सोरा सरास करू सगळ्या सुवाते तुरी zawamचे बोंदेर मुग zawamचे हाते सोमियम सोरा सरास करू सगळ्या सुवाते Sove Agware Ashirvade Mamka Băgăin cursacitul veit nivaram kham cedeva amche dushmanantlei bapache putache ani pavitrat mechanavi amen